केप्यां आणि पाड्ड्या एटीएमान तोडफोड जाली। केप्यां पुलिसांनी पंचनामा केला। पुलिसांचो तपास चालू आसा। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। तुम्ही जाणा आसतले हेसाक चोरी ज्यो आसात ह्यो खूब जावपाच्यो आसा आनी चोरीचे एटेमी जे आसात हे खूब जावपा लागले कडेन आसा। एटेम जातात म्हणल्यार अशेंच करून जे घडणूक जी आसा ही केपी वाठारांत जाले कडेन आसा आनी केपी वाठारांत पुलीस स्टेशनाचे जे ज्युरिडिक्शन येता हितूंत दोन कडेन एटीएम फोडले कडेन आसात। एक SBIचे स्टेट बँक ऑफ इंडिया, दुसरे कॅनरा बँकेचे। आनीक हे अशें फोडले की सारको प्लॅन करून म्हणटा तशें तेणी फोडले कडेन आसा। हे जे एक पारोडा हांगा फोडले कडेन आसा आनी एक आसा ते केपी बाजारां फोडले कडेन। आनी दोनी बाजारांक मेन सिटी भितर तेणी ही एटेम्प केले कडेन आसा। हे जेन्ना एटेम्प केले त्या टायमार CCTV कॅमेरांक जे 4 जाण ATM कट करतात ते सुद्दां CCTV मेळ्ळे कडेन आसा। आमकां सद्याक तो मेळना पूण आमी तो व्हिडिओ पळयले कडेन आसा। त्याक काही इन्व्हेस्टिगेशना खातीर ते सांबाळून दवरूंक पडटा। आज ते दोनी एटीएमां व्हरपा मेळना तांकां, कित्याक कोण तरी त्या वटेन येवपा लागलो आनी ताका भिवन हेणी पोळ काडलो। तरी पण पुलिसेक एक क्ल्यू CCTV फुटेज मेळ्ळे कडेन आसा। आनीक दुसरी एक बायक जी आसा ही सद्या रिकवर केले कडेन आसा। तेजे वयल्यान कितें मेळटा तें पळोवचें पडटलें। गोंयांत गुन्यांवांत वाड जाल्ल्यान लोकांक भिरांत पडल्या। केप्यां आणि पाड्ड्या SBI आणि कॅनरा बँकेची एटीएमां फोडली, पूण तांकां चोरपाक अपेस आयले। पुलिसांची पेट्रोलिंग कमी जाल्ल्यान हे गुन्यांव वाडल्यात। पुलीस पेट्रोलिंग आदी वाडोवंक जाय, उपरांतच असल्यो घडणुको कमी जातल्यो। आयकात थळाव्याक। एटीएम चोरलो आनी पुलिसांक येयलो तितलो पेट्रोलिंग उणी जालो हा। आज सद्याक तांकां रस्त्यार रावंक मेळना आनी तांकां पडटा ते सारकें पडना ते पेट्रोलिंग उणी करताय। पेट्रोलिंग सारकें आसत जाल्यार ती चोरी जायत ना पावच ना आसली। आनी हे टायमाचेर पेट्रोलिंग बरें जावपा जाय। पुलीस कांय एक्शन घेयनाय। पुलीस एक्शन घेयनाय। गुडेर चोरले, पारोडा चोरी जाली। मेन म्हणटा पेट्रोलिंग सारकें आसपा जाय। पेट्रोलिंग ना पुलीस जाता म्हाका वता गोंय सरकार पेट्रोलिंग सारकी करे ते चोऱ्यो बी जाता उणी जातल्यो मागीर। कितें जाता पेट्रोलिंग उणी जालें आनी चोर लागता चोरूंक। आनी आतां भाता आनी खबर आयलें ते तिला आमी राय भितर सोदताय थिंगा चोर रावताय लोकांक सरपळ मारून चोर सोदताय। हेचे मातशें थिंगाय कोण पुलिशे दोळे धरपाक जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।